कसन ट्रिक्स म्हण सांग सुरेखोने. तें कसं म्हणलं रे, हांव मिगेल बमना लगी कपडाक 10,000 निमगेल नवे. तन्नी तशी अशी उरलं तें हें कोण चर्चा करून 5,000 दिल्ली ती. तेंची हांव 5,000 निमगेल जाल्यार रे त्यांनी 28,000 दितसिलीं ती. तशी जावन हांवें कपडा खातीर 10,000 दावका म्हणून सना गलाट केले. आता कळवे एक ट्रिक. आणि त्यांनी 5,000 दिल्ली म्हणून हांव ते 5,000 तो कपड घेना गो. हांव घेवचे 2,28,000 कपड, त्यावें एक न्ही दोन्ही. कसं गुतसवे हळडीकेन दवो मुंजीन दवो आम्ही म्हणटवे रोजचे असले रे, आमकां थंय कसं काम असले रे. आणि तिके ग्रँड कपड नेसका जाता तेन्ना फोटोन त्यांनी व्हिडिओन तेतात नवे. तशी देखून तेंची आमकां थंय वच्चे काम ना. तो गू बसशे सकडा लगी पट्टांक मारता बशी म्हण धरले रे, आम्ही कसले गो ग्रँड कपड नेसका. तशी जावन हांवें सिंपल असेल 2 कपड घेवचे. तेन्ना मुंजीन तवो हळडीकेन तो 2 कपड नेसील खुशी जात नवे. तुगेले हे आयडिया भारी लायक सुरेखोने. तू संगीले समाची वही हरडीकेंदवो मुंजिंदवो आम्ही म्हणटवे रोजचेसल्यार मात्र ग्रँड कपड नेसका. तेन्ना फोटोन तनी व्हिडिओन तू आम्ही उदोवन दिसता ती. तेंची आम्ही म्हणटवे रोजची ना तो गोबैसून पट्टांक मारची म्हळ्यार रे तितले ग्रँड कपड नेसका म्हण ना. अनेक कसं म्हळ्यार रे आम्ही तितले पुरा दुड्डू दिवन ग्रँड कपड नेसचे. मागीर घरा येतरी ते वाजता घालची रविवारशाक दिवन कडेरी हे अमकेल मुंजीचे कपड अमकेल हळडीकेन तो घेतील कपड अशी कसं एक नाव घालून कपडान दवरचे. आणि पण ते कपड नेसची म्हळ्यार रे नामका मिरी पडता. ताजी पशी सिंपल एक कपड घेवचे लायक बा. हां होई तुम्ही संगीले करेक्टस. दुड्ड इवरता आमकां मना खुशी जाता नवे कपड घेतले म्हणून. हां आनी वयर हांव अशी करता. तितले नाही गो तुळसी. आता हांव 5,000 तो 2 की 28,000 कपड घेत नवे. आणि वरले 28,000 असते पळय ते हांव तशी काण दवरून घेता. आणि मिगेल वेडिंग एनिवर्सरीक बर्थडेक म्हणनी हांकां गिफ्ट हाडूंक सोणा. ताजे बदलाक म्हाका दुड्डू दिये म्हणटा. तशींची हे तेरा खर्चाक तशी अशी म्हण दुड्ड दितात नवे. आणि कुळार गेलेले तेन्ना अम्मनी आनू म्हाका हुंटीन तुवें कितले दुड्ड दिता ती. ते कडेरी घरा खर्चा म्हण दुड्ड दितात पळय ते वरलेले दुड्डू हांव न्ही माय म्हणटून घेता ती. अशी तशी दुड्ड वटकोन हांव एक जोडी कंकण करून घेतले गो. मागीर एक पंता मुद्दी आणि एक पंता कन्नाचे कुटकान जोडू असल पुरा करून घेतले गो. होई आम्ही अशी पुरा दुड्ड वट्ट करून भंगार करून घेवचे. मुखार आमकां चले चेडू असनवे. चेडूवाले हळडीके टायमार पुरा हाडचे जातवे. तेन्ना दाल मनशांक कितले टेन्शन जाता नवे. तेंची आम्ही बायल मनशान उपाय तू दुड्ड वट्ट करून असल पुरा बंगरान करून दवरले रे आमकां एक चांग जाता. आणि दाल मनशांक एक चिके टेन्शन उणी जाता नवे. नाही गो तुळसी तुगेल बम्मणू घरा खर्चाक म्हणू तुका दुड्ड दित नवे. तू कांय पुणी वर्त नवे. ते दुड्ड पुरा कसं करता तू. हांव ते दुड्डू तांकां दिता सुरेखोने. केलो पंता 50 रुपये 100 रुपये व्हरता. आनी केलो पंता 200-300 रुपये वरे व्हरचेस. तेन्ना हांव तांकां हे म्हयन्यान तूं इतलो दुड्ड व्हरला म्हणटा हाका आनी व्हरलेले दुड्ड सेरसून दिये ती पुरो म्हणटा. पाप तांनी एकले ना गोळचे नवे. ते अंगडीन तूं कितले तांकां भारी सांबाळ मेळटा. तांनी वदाडूच पळोवचें जायना म्हाका. तशी जावन हांव हितर मितर खर्च करून व्हरलेले दुड्डू तांकां दिवचे सुरेखोने. हेंची तू करची चुकी गो तुळसी. कशी दुड्ड व्हरता पळय ते तू काण दवरून घेवका गो. इत्याक म्हळ्यार रे तुका एक सनेपणी घेवका म्हण दिसता. प्रति एकक बमणाल हात राखचे जाता गो. तांगेल मूड एक पंत असलावरी एक पंत आसना. खुशीर असत वे कसं उरले नशी दुड्ड दिता ती. तिके कंचेपणी कोप्पार असतात वे कसं नाही पुणी उलयता ती. तेन्ना आमकां बेजार जाता नवे. ताची पशी ते व्हरलेले दुड्डू तू अशी काण दवरून घे. आता पळय कई दवो हळडीक मुंजीक सडनली वचका म्हण दिसता म्हण लाक. तेन्ना तुगे लागीं निश्चक लाय कपड असतवे. आसिलेन तू एक चांग कपड तू नेसून गेले रे थंय सगळ्यांनी लाय कपड नेसील तेन्ना कसं नाही पुणी भंगार घालून घेतील तेन्ना मनाक एक मने बेजार जाता नवे. तेंची तू अशी दुड्ड वट्ट घालून कसं नाही दवो कपड की एक संसान ओडोड नाही जाले रे संसान कसं भंगार करून घेतले रे तुका एक खुशी जाता. आणि तुळशीदासाक ते एक होड म्हण दिसना गो. मुखार तुका एक चेडू असने. मुखार नवे चेडू आनी केसान नवे तेन्ना पळयला सई नवे गायन होने. नाही गो तुळसी आम्ही इतलं सांगला रे आणि तू तेंची सांगतो मुगो.
तुगल चरडू अत सान अशा पुरो दीस अशी राखतो गो अशी तशी पळोच भितरी चरडू हडिके प्राय येऊन सोडतती त्यातनं तू बंगार हडतकी हडिके खर्च पळयतकी कप्पड हडतकी कंच मुण करतो गो तू तेंची आताची थोडे ದುಡ್ಡು ಒಟ್ಟು कोरनो कसने पुणी हांड दवरले मुकारी तुमका नाही गो सुलभ धवचे तिथलं मात्र नाही गो तुळसी कसं म्हणरी एक एक पंता घरान तू दुडवा कष्ट तगोतस्वे तू नमगत की ना की आमगे ते पडे हा वही जोडता मिगेल बंबू नाही जोडता किलो पंत घरान तू 2000 काही असं नागोतस्वे तुका कसने पुणी सन्ना पुट्टा काम करायतना तांक दुड्डू दिवचा का असना त्यातनं पुरा आम्ही मैंगीला घेऊच गोतस्वे ताज्य मट्टाक मिगेल माई तांके चोर खाऊचा अशी सोडलरी 1 रुपये दुड्डू वेस्ट करनात गोतस्वे तशी कांड दवरन घेतती चिके दुड्डू चढ दत्तरी तंगल अकाउंट अंतू गाल रे म्हणू पुत्ता दित्तती आमक कसने अर्जंट असलेरी तन्नी दुड्डू दिवचे गोतस्वे होई होई मिगेल माईवरे तशी चब्बा 1 रुपये वेस्ट करनती तंगे लगासील दुडवांतू आमगे चरडुवांक त्यारा खर्चाक ना कसने हाव बंगार घेत म्हणताना चढतावती दुड्डू दिवचिकी ना तंगेल दुवे नैलतेत ना दुवे कसने पुणी दिव का म्हण दिसल्यारी तंगेलन तू दित्तत ಹೊರತು पुत्ता दव बमणाक हात रक्कनती काय तंगेल गुण भारी लायक तुम्ही संगील ऐकताना मक्का यानी मुकारी तशी कोरका म्हण दिसतस वई आम्ही ದುಡ್ಡು ಒಟ್ಟುಕೋರ್ನು ಕಸನೆ ಕಷ್ಟ ಕಾಲಕ ते ಉಪಯೋಗಿಸಿಲ್ಲರಿ ಬಮ್ಮಣಾಕ कितले खुशी दत्ता नवे तशी कष्ट कालाक उपयोगसी निदलरी बंगार की कसने पुणी हाण दवरगे येत तितले नाही तुळसी मुकार तू टेलरिंग कोरनु दुड्डू संपादन करत पडे तेदना एक 4 आण्याचे दुड्डू तुगल बमणादी वई तो जोडचू धरलो घर पुरता पळून घेता तक्के एक चूर सहाय दत्ता आणि वरलेले 12 एणस पडे ते तुंची दवरगे कसले म्हणरी टेलरिंग करताना सुत्ताक बॉबिन केस आणि टेलरिंग मशीनाचे बेल्ट हे ते म्हण कसने खर्चस्त पडे तेदन तू त्यांची दुड्डू यूज करून घेवियत गो आणि वरलेले दुडवांतू कसने पुणी घरा दवचे व सामान की कडेरी तुगल्ले बंगार की कसने पुणी हडियत बरी बंगार एक नाही गो घरा दवकदल्ले सामान हाण घेऊ का एक फ्रिज की वाशिंग मशीन की ना निद्दोच मंच की अशी कसने पुणी हाण घेऊ का गो पूर्ती पापते तुलसीदासन करू दत्तवे होई अबा गायनन संगीले करेक्ट घर म्हणताना बरी बंगार एक नाही घरा दवकदल्ले अगत्य वस्तू घेऊ का दत्ता हाव पिया सिंधूचे एक परमिशन घेतले माईक भारी खुशी दल्ले आम्ही सन्ना पळ पिया बज कसने करताना ते पिया सिंधूच कटरस पडे भारी लायक उपयोग येता असले कसने पुणी हाव घेत असता ताक पुरा हाव हंगेले दुड्डू घ्या ना बा तशी दावनु हाव घरा कसने हळलरी तन्नीवरे किरकिरी करनाती होई अबा आम्ही बायलमेन शो कसने असलेरी घरा कतीर करचे दल्लरी हे दालमनशल तोंडंतू आमगिल वैरी जोक्स मात्र चुक्कना आम्ही कप्पड घेतती बंगार घेतती म्हण सांगतती कसने कष्ट कालैलरी आडव दवरच दव विच्च दव आम्ही बंगार दिवच्या काही माक्षी मुक्कर पळयनती त्याची बग्गी मात्र कोणी सांगनाती होई होई तुम्ही उलयतना म्हाका मिगेल पच्चेल हुडगा सैल तीनैते शींची कसने पुणी कोर्नु ದುಡ್ಡು ಚೂರು ಚೂರು ಒಟ್ಟು ಕೋರ್ನು ते कोणाक दीनशी दुवेक बंगारनी कोर्गल्ली कडेन मिगेल हरडिके कೈ पाप सुमार दुड्ಡು दिल्ली तीन मका हा आम्ही अशी उलयता बसलेली हंगा बसकदत्ता वचा पेंटा वचनु एक राउंड तुका दवकदल कप्पड आणि एक चूर भोवनु कसने खाऊन येवियमु होई गो गायना तू सांगची करेक्टस आम्ही अंगडी गेल्यारनी होड ना गो दलरी कसने पुणी खत्त असलरी कोणे पुणी पळोनु मिगेल बमणाक सांगतात की म्हण म्हाका भयी गो